Like, subscribe, and get notified. Kurchorem MLA Nilesh Kabral has welcomed the Unity Mall at Kurchorem. He said that it is not a mall but a place for artisans to showcase their products and workshops, etc. It required about 35,000 square meters of land, and we can arrange that in Kurchorem. Chief Minister should agree, Kabral told Herald TV. म्हणलेले की युनिटी मॉल जो आसा वो चिंबेल समज करना जाल्यार खंय कुलचड्यार हाडचो. सो तुमचें कितें मत आसा अजून सांग. ना म्हजें मत म्हणल्यार कितें आसा, युनिटी मॉल म्हणल्यार मॉल न्ही तो शॉपिंग मॉल न्ही. आनी हांवें सदांच सांगता आमचे कुलचड्यार आर्टिशन आसा, खूब आर्टिशन आसा, वेगळे वेगळे आर्टिशन आसा, आनी तांकां रेकॉग्नायज करपाचो टायम आसा. खंय तरी तांकां सरकार पयशे दिता, नो डावट, आर्टिशन, पूण तेची कला ही फुडले पिढीक वचोंक जाय. इट शूड बी वायबल. आनी खंय तरी एक आपणाचे जे आर्टिशन काम करता तांकां मॉल मेळपाक जाय. हे मॉल कोण दिवं शकता? हे खंय तरी भायले ट्युरिस्ट येता आनी कोण येता जाल्यार दिवं शकता. युनिटी मॉल हो आर्टिशनाचो मॉल. देशा भितर 35 अशे युनिटी मॉल म्हणून आसा देशां भितर अजून, आनी गोंयान एकूच नाशिल्लो. हो करपाचो संकल्पना भितर हे युनिटी मॉलान भितर आर्टिशन ट्रेनिंग, वेरियस स्टेटाचे आर्टिशन ते आपणाचे डिस्प्ले करतले, तशे ट्युरिजम ऑफिसर आसतले, अशें करून संकल्पना ती आशिल्ली. खंय तरी म्हाका दिसता ती फुडें गेल्या. आनी म्हजी एक संकल्पना सदां आसतली, आमचे आर्टिस्ट जे आसा हे आमचे शिगम्याक फ्लोट करता, कार्निवलाक फ्लोट करता, वेगळे वेगळे मागीर तुजे त्रिपुरा पूर्णिमा बोटी करता, अशे खूब आर्टिस्ट आपणाची कला दाखयता. पूण ही कला 1-2 दिसां खातीर वा 5 दिसां खातीर वा 10 दिसां खातीर मागीर ती कला वेस्ट जाता. सो हेजे खातीर तो युनिटी मॉला कॉन्सेप्ट आमच्या मतदारसंघात जेन्ना हांवें सांगलें ते एक ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन सेंटर, म्हणजे तेजे परेड जातली, हितून भितर ते आर्टिशन आसतले जे काम करता तशे, आनी अशें एक परेड जातली, म्हणजे तेका आर्टिशन जे काम करता लाखांनी पयशे मोडटा एक खंय तरी एक फ्लोट करपाक, वो खंय तरी तांकां रिकवर जातलो. अशे विशय संकल्पना हांवें तेतून स्टेटमेंट केलो की ते हांव चिंबेल लोकांचे तेंचे भावना भितर तेणे पळोवन घेवं, सीएमान पळोवं आनी आमदारान पळोवं. पूण आमी कुचड्यावयल्या लोकांनी म्हणजे अपेक्षीत म्हणजे आमी स्टेटमेंट करपाचें केलें की आमचे कुचड्या लोयलेले सगळे मतदारसंघाचे लोक ओपन मायंडेड आहा मेजॉरिटी, आनी ओपन मायंडेड खातीर आर्टिशनाक जर खंय तरी एक रेकॉग्नेशन मेळटा तेजे खातीर हांवें तो युनिटी मॉलाचो स्टेटमेंट केल्लो. आनी कपड्याचो मॉल थंय येना, इट इज आर्टिशन मॉल, आनी आर्टिशना मॉला भितर डिफरंट ट्युरिस्ट ऑफिसां आसतली. सो हे कुचड्यार वायबल आसा जाल्यार सीएमान करचें, आनी हो हांगा हाडपाचो प्रयत्न जालो आसा तो करून घेवचो. अशें न्ही की हांगा येवपाचें अशें ना, पूण जावचो अशें म्हणजे हे हेतू खातीर आमी केल्लें. कुलचड्यार स्पेस आहा त्या युनिटी मॉलान. युनिटी मॉलाक तशें पळोवपाक गेल्यार 30-35 हजार जागो जाय. 30-35 हजार जागो आमचे कडेन आसा गव्हर्मेंटाचो आमच्या कुचड्यार. एंड टायमार केन्ना सांगपाचो सीएमाक दाखयतलो, तेणें म्हाका विचारलें जाल्यार, सो तेजे खातीर हांवें तो स्टेटमेंट केलो.